The Asnora Dodamarg road, often used by tourists to enter the state, has been repeatedly marred by a garbage issue along the Mulgaon stretch. Despite local authorities addressing the issue before, the road has once again become an eyesore. Here's our reporter Mahesh Govekar with the story. तर मोठ्या प्रमाणात गार्बेज इंटरनल रोडाचेर जावपाक लागल्या. आमी पळयतात हो जो गार्बेज आसा तो अस्नोडा दोडामार्ग रोड आनी हो जो वाठार येता तो मुळगांव पंचायतीच्या भितर येता. आमी फाटीं दाखयल्ले की हांगासर खुबशे मोठ्या प्रमाणात गार्बेज जाता. त्या उपरांत पंचायतीन थोडो एक्शन घेतलेली आनी साफ सफाई जाल्ली. पूण आयज आमी पळयतात की हांगा खुबशी गार्बेज पडलेली आसा जी कोण उडयता हें खबर ना. पूण पंचायतीन हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. एकदां साफ सफाई केली म्हणून जायना. पूण अशे जे ब्लॅक स्पॉट आसा थंयसर एटलिस्ट तेंच्यांनी CCTV कॅमेरा घालपाक जाय. तातूंत जे कोण गार्बेज उडयता ते दिसतले आनी तांचेर पंचायत खर कारवाय करूं शकता. पंचायतीन म्हटलेलें की फाटीं आमी CCTV कॅमेरा बी घालतले पूण तशें कांय जावंक ना. आतां परतूय आमी पळयता की ह्या वाठारांत खुबशी गार्बेज पडल्या जे पॅक करून खूब जाणांनी ते फास्ट फूड मटेरियल जे आसा जे वेस्ट आसा ते उडयल्ले आसा आनी गोरवां तशेंच कुत्रे हे वेस्ट काडून रस्त्याचेर हाडटा आनी येरादारी खूब मोठ्या प्रमाणांत आसल्या कारणान रस्त्याचेरूय खूब घाण जाता. हो जो रस्तो आसा तो सामको बिजी रस्तो. तियारींतल्यान गोंयान येवपी लोक डायरेक्ट ह्या रस्त्यांतल्यानूच येतात आनी तांकां ही गार्बेज दिसता. आमी म्हणटा की गोवा हे एक ट्युरिस्ट स्पॉट, ट्युरिस्टीक स्टेट आनी ट्युरिजम हांगा बऱ्यापैकी जाता. लोकांक तेंच्या एंट्रीकूच हांगासर गार्बेज दिसता. हितून गोंयची जी स्वच्छ सुंदर अशी इमेज आसा ताका प्रॉब्लम जाता आनी तेचेर इफेक्ट जावपाक शकता. Mahesh Govekar, Subhashish Govekar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.